मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांपावलो जेरुसलेम शहरांत बंदिवान जावन आसा नाना तरांचे पडकी अपराधाचेर गायल्यात ताची झडती जावन आसा पूण ताका सारको न्याय मेळना त्या देखून सांपावलो आपणाक चक्रवर्ती हुजीर न्याय जोडूंक विनंती करता त्या देखून ताका जेरुसलेमांत थावन रोमा शहराक ताका धाडटात थंय एका बिडारांत तो रावता आनी पर्याकाल तो रावता 2 वर्सां ह्या बिडारांत तो रावता जाल्यार निराशे जायना थंयचे रावून घेवन आयिल्ल्या समेस्तांक तो सुवार्ता प्रगट करता तांच्या भावार तीर करता रोमा शहरांत असल्या सगळ्या जुदेवांक तो आपयता आनी तांकां सांगता पळय हांव हे जुदेवाच्या कायद्या नियमा विरुद्ध हांवें कांयच करूंक ना जाल्यार म्हाका हांगा अपराधीक दवरला म्हणून तांकां आपणाचे बोगणां सांगता आनी तांकां सुवार्ता प्रगट करून तांचो भावार तो थीर करता अशें सांपावलो अखेर पर्यंत विश्वासी रावता सुवार्ता प्रगट करता आनी पोय सभा तो भळादीक करता तर जेजून आमकां आपयला ताका साक्षी जावन जिवच्याक ताचें उतर लोकां प्रगट करच्याक आनी जेजूचो फाटलाव करतना आमकां दगदणी येता तवळ आमी सांपावलोचे देख घेवन भियेनासतना आमी जेजू साक्षी दिल्यार सुवार्ता हेरांक प्रगट केल्यार आमी सांपावलो बरी जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता आनी आमची पोय सभा भळादीक करूंक जाता अशें करूंक हें वाचप आज आमकां प्रेरण दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजून पेद्रू दोळस पोय सभेचो फुडेल जावन नेमलेलो आनी आतां पेद्रू जेजू लागीं विचारता जिवांव आपोस्तला विचार तो मोगाचो जावन आसलो हाका कितें राखून आसा हाका कसलो स्थानमान आसा म्हणून विचारता तवळ जेजू ताका जबाब दिना बगर ताका सांगता हांव यो सर ताणें वाचून आसूं जाय म्हूण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें ह्या उतरा मारिफत जेजू पेद्रू सांगून आसा पळय हांवें तुका विंचून काडला आनी तुका वरती जबाबदारी हांवें दिला तुजी जबाबदारी बरें कर स्विकार कर तूं ती जारी कर आनी म्हजो फाटलाव कर पोय सभेंत स्थानमान आनी हुद्दो जोडचें मुख्य न्हय बगर म्हजो फाटलाव करचें आनी सेवा करचें मुख्य जावन आसा म्हणली समजणी ताका दिता वय जायते फावटी आमी अशेंच करता जेजू आमकांय आपयता विविध तरांची जबाबदारी आमकां दिता आनी आमकां जेजून जबाबदारी दिल्ल्या वेळार आमची जबाबदारी आमी विसरून घेवन हेरांक कितें दिलां हेर कितें करतात त्याच विशयांत आमी चड चिंता करता जर तर आमी अशें केल्यार आमी पोय सभेंत आनी समाजाक कितें बरेंपण करूंक शकना त्या देखून आज जेजू आमकां सांगून आसा हर एकल्याक कितें आपुणें आसा हर एकल्याक कितें जबाबदारी देव दिता ते आमी स्विकार करून आमची जबाबदारी आनी आमच्या आपणे प्रमाणे आमी जियेल्यार पोय सभेंत तशें समाजींत जायतें बरेंपण करूं येता आनी सगळे कडेन शांती आनी वेवस्था आसता ते देखून आमी हर एकल्यांनी आमचे आपणे स्विकार करून आमकां दिल्ली जबाबदारी विश्वासपणान करून आमी पोय सभेंत जियोंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा